बापचे अनि पुताचे अनि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. मगाच्या भाऊ बहिणीनो, आज आम्ही भाग्यवंत ग्रेगोर मिलाग्री घोडणारा हाची परब आम्ही समारंभतव. ताचे खरे नाव असले थिओदोर आणि तो पोंतुस शारांत एशिया मायनर आयचो टर्की ह्या देशान ताचो जल्म जालो. 14 वर्सांचो आसतनाय तो आनी ताचो भाव आतियोनोदोरस लॉ हें शिकप घेवंक बेरूत ह्या गांवांत एक नांवस्त्या इस्कॉलांत भरती जाले. थंय आसतनाय ताणें क्रिस्तांव धर्म स्विकारलो. ताणें लॉ हें शिकप सोडलें आनी फिलॉसॉफी आनी थियॉलॉजीचें शिकप घेतलें. 26 वर्सांचो आसतनाय ताका नियो सिसरियाचो बीस म्हूण निवडून काडटा. क्रिस्तांव लोकांक रेसियन हुकुमशायेच्या खाला जायतें पिडापीड सोंसचें पडलें. ह्या वेळार ग्रेगोर पळून वचून पोंतुस शारांत रावलो. थोडो काळ बोलोंदल्या उपरांत त्या जाग्यान परत एकदां शांती वसताली तेदना ग्रेगोर आपल्या दियोसेजांत परत आयलो आनी थंय भिसपाचो वावर ताणें आपलें पुराय मन आनी काळीज लावन आपल्या लोकांक क्रिस्त धर्मांत तांचो भावार्थ वाडोवंक म्हूण जायतो तोकस घेतलो. सेवा धर्मांत ताणें देसियन पिडापीठच्या वेळार जो क्रिस्ती लोक भावार्था खातीर मेलो मिसांचो समारंभणेन तांचो उगडास केलो. क्रिस्ती धर्माच्या तत्वांक आड शिकप जो पावलूचो सामोसाता शिकयतालो ताणें आनी ताच्या भावान तशेंच हेर पिसपान आंत्योकेच्या पयल्या सिनोदांत आडायलें. ग्रेगोराच्या जिविताक लागून आनी तो आपल्या प्रवचनांत जेजूक साक्षी दितालो म्हूण जायत्या जाणान क्रिस्तांव धर्म आपणायलो. आपलो क्रिस्तांव भावार्थाक तो घोट रावलो आनी आपल्या जिवितांत त्रेयेक देवाक बाप पूत आनी पवित्र आत्म्यांक फावो तो मान दिलो. ताच्या जिविताचो इतिहास भाग्यवंत ग्रेगोर निसियेचो हाणें तामातुरुगुस ह्या पुस्तकांत भाग्यवंत ग्रेगोर एक व्हडलो मिलाग्री घोडणारा अशें नांव ताका दिलें. कित्याक ताच्या विणवणे वरवीं देव क्रिस्ती भावार्था मदें जायत्यो मिलाग्र्यो घडून दितालो. आमच्या जिवितांत भयंकर वायट उपरास वायट परिस्थिती उप्रासतात आनी पावसाच्या उदकाक लागून बुट्टीची भिरांत उप्रासतात तेन्ना लोक भाग्यवंत ग्रेगोरा लागीं मागणी करतात. तर आयज जेन्ना आमी भाग्यवंत ग्रेगोर मिलाग्री घोडणाराची परब समारंभतांव आमी सगल्यांनी देवाक आमच्या जिवितांत सदांच आमच्या उतरांतल्यान आनी भोव करून आमच्या कोरण्यांतल्यान देवाच्या तत्वांक आमी फावो ते परी साक्षी दिवंक आयज दर एकल्या पासत ह्या मिसाच्या वेळार कृपा मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. आमी सोगली म्हणुया, हांव पाकी सोरपदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बोलिल्लो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तनान उचारून वायटा धाडून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदां सांगवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया.
सर्वेस्परा आमच्या देवा, तू सगळ्या देण्याचो रोचणार आणि दोनी, तुझे असल्या दोन्याची सेवा करची म्हणल्यार आमचे पूर्ण आणि शाश्वत सुख। देखून तुझे भक्तींत आमकां सदां संतोष मेळसो कर। आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक। आमेन। प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप। हांवें जुवान शिवासनार बसला ताच्या उजवे हातांत एक कवळो देखलो। दोनूय अर्दांनी ताचेर बरयलेलें आसलें आनी सात शिक्के मारून तो बंद केलोलो। आनी हांवें एक खडेगांत देवदूत पडयलो, तो व्हडल्यान असो आर्दलो, कोणाक हे शिक्के फोडूंक आनी कवळो उगडूंक तांकोत, पूण कोणूच स्वर्गार न्हय म्हूण संवसारांत आनी संवसारा कालापुर्यान कवळो उक्तो करूंक आनी वाचूंक सोंकता तसलो मेळूंक ना। कवळो उकडूंक आनी तो वाचूंक पुरतो कोणूच मेळूंक ना, देखून हांव दुकांनी रडलो। तेन्ना जाणट्या मदल्या एकल्यान म्हाका म्हणे, रडूं नाका, पळय जुदाच्या कुळांतल्या शिवान दाविदाचे कोंबरेन जैत व्हेलें, तो कवळो आनी ते सात शिक्के उगडूंक तो सोंकता। तेन्ना शिवासणाच्या माजार चार जिब्यां रोचणां आनी जाणट्या मदें एक मेंढरो उबो आसलेलो हांवें पडयलो। मेंढरो जिबेशी मारलेलो दिसतालो, ताका सात शिंगां आनी सात दोळे आसले। हे दोळे म्हणल्यार संवसाराक पाठयलेले देवाचे सात आत्मे। फुडें सरून मेंढऱ्यान सोदरेर बसलेल्याच्या उजव्या हातांतलो कवडो घेतलो। ताणें तो घेतलो तेन्ना चार जिव्यो रोचणां आनी चोवीस जाणटे मेंढऱ्या मुखार सुरपोट पडली। आंतल्या जण एकल्या लागीं एक किनोरी आनी भक्तांच्या मागण्याच्या धुपान भरलेलीं भांगराचीं आयदनां आसलीं। तांणी एक नवें गीत गायलें। कवळो घेवंक आनी ताचे शिक्के फोडूंक तूं पुरतो, कारण तुजो जीव काडलो आनी सगळ्या कुळाच्या भासांच्या पोरजांच्या आनी राष्ट्रांच्या मनशांक तुज्या रक्ता उदेशी तुवें देवाक घेवन दिलाय। आमच्या देवाची सेवा करूंक तुवें तांकां एक यादनेकी राजकूड केल्याय आनी ती प्रितुमेर राज चलयतली। देवाचें उतर ये, देवाचें व्हड उपकार। देवाच्या उतराक आमचो जबाब, तुवें आमकां देवा एक यादनेकी राजकूड केल्याय। आमचो जबाब, तुवें आमकां देवा एक यादनेकी राजकूड केल्याय। सर्वेस्पराक नवें गीत रोचून गायात, भक्तांचे सोबीत घणघणान ताचें किर्तन करात। तो आपलो रोचणार म्हूण इज्रायलाक संतोश भोगूं दी, तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पूत धुवू आनंदान उलासूं। आमचो जबाब, तुवें आमकां देवा एक यादनेकी राजकूड केलें। नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं, घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजूं, कित्याक सर्वेस्परान आपले पुर्जेचो मोग केलो, दुबड्या धाकट्यांक ताणें सोडवण जोडून दिली। आमचो जबाब, तुवें आमकां देवा एक यादनेकी राजकूड केलें। आपणाक मेळलेल्या जैतान भक्त संतोश भरीत जावं आनी कुशालकायेचे उल्लास सोडूं। देवा मुखार सरपटून ताची स्तुती करूं, ताच्या वंटांचेर आसूं देवाची वाखाणणी, आतून ताच्या भक्तांक मेळटा सुख आनी वोडवीक। आमचो जबाब,
तुवेन आमकां देवा एक यादनी की राजकूळ केले उद्गाराक सोगली उबी रावया आज तरी सर्वेस्पराचो ताळो तुम्ही ऐकात तुमची काळजां धारून करू नाकात सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका पोरमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुमिया जेजू जेरुजलेम लागशी पावता पावता शार नोदरेक पडटोच ताचे वयर दुखां गळून ताणें म्हणलें तुका दिल्या ह्या दिसा तरी तुका स्वस्थकायेक पावयतल्यो वाटो तुवें मात ओळखून घेतलेल्यो जाल्यार पूण ना तुज्या दोळ्यांक त्यो लिपलोल्यो आसात होय तुजेर असले दीस येतले की तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी कोटां बांदतले तुका वेडो घालतले आनी सगळ्या वाटांनी तुका भितरले भितर चेंजतले आनी तुका आनी तुजे भितर आसलोल्या तुज्या भुरग्यां बाळांक दोरनीर आपटितले आनी फातरार फातर दवरचे नांत कित्याक देव तुजे सोरी आयलो तो काळ तुवें ओळखलोय न्हय जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका ख्रिस्ता आमी ख्रिस्त राय हाचे परबेक लागीं पावत आयल्यांव हे परबे वरवीं आमी सेवादोर्मीक वरस समाप्त कोत्तल्यांव प्रकाशनेच्या पुस्तक बायबलान निमाणें होच तो राय देवाची शेळी खुणा सुटकेच्या पुस्तकान खत नासलोले शेळी वरवीं इज्रायल पोरजेची सुटका केली सात शिंगां आनी सात दोळे दाखोळ कोत्ता पूर्णताय ह्या राजा जेजूची आयच्या शुभवर्तमानांत होच राजा जेजू आतां जेरुसलेम शाराचेर आपली नदर फिरावन रोडटा कित्याक इज्रायल पोजेक जिका देवान इजिप्ताच्या गुलामपणांतली सुटका फावो केली हीच पोरजा आतां राजनितीक सपनां गुल जाली आनी क्रिस्ताचे शिकोवणे तावन बरीच पयस जालोली जेजूची दुखां देवाची दुखां कशी समजोवन आमी आमच्या क्रिस्ती जिविताचे नदर मारूंक गरजेचें आनी एक सेवादोर्मीक वरस सोरत आयलां आमी ताचो फायदो काडला काडूंक ना जाल्यार जेजू आमकां पळोवंक आयजूय दुखां गळयता आसतलो क्रिस्ताक आमचो राय करूंक वावरुया आनी ताच्या मार्गदर्शना प्रमाणें चलून क्रिस्त रायाक आमच्या क्रिस्ती जिविताचो मास करूंक गरज तें आमच्यान कशें करूं येता जेजू मातेवाच्या शुभवर्तमानांत ओवेस्वर 5:13-16 मेरेन दोन चालत्या खुणाचो वापर कोत्ता मीठ आनी उजवाड तांचे वरवीं आमच्या आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत रूच आनी उजवाड हाडूंक आपयता तुमी प्रिथुमेचें मीठ तुमी संवसाराचो उजवाड तुमच्यो बऱ्यो कर्ण्यो पळोवन स्वर्गा रस्त्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाकणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार परजळचो हो शुभवर्तमानांतलो भाग जेजूच्या दोंगरा वेले प्रवचन आमकां सर्गींच्या राज्यांत आमची नवी वागणूक कशी जावची तें सांगता नवें मन नवी वागणूक आनी भितरली बदलणी जावंक उलो कोत्ता देखून खरो शिस्त ते आपल्या गुरू सारको उतरतलो संवसार दाखयता ती वाट न्हय आतां जेजू दाखयता आनी शिकयता ती वाट आमी दवरूंक जाय सर्गीच्या राजान पावंक मीठ आनी उजवाड आमी जावंक जाय मीठ जेवणांक रूच हाडटा जाल्यार सगळ्यांक उजवाड पडूंक दिवो पेड्यार दवरतात जेजूच जिविताचो उजवाड
आनी जो कोण जेजूचो पाटलाव कोत्ता ताका जिविताचो उजवाड आसा आनी तो दुसऱ्यांक उजवाड दिवंक शकता अशें आमकां भागयेवन जुवांवाच्या पयले चिटीन ओवेसो 2:9-11 मेळटा तो जेजूची गवाय जावंक जेजू आमकां फावो ती सूत ती दिता ह्या संवसारांत आमी सदांच जेजू शिकयता तीं तत्वां आमी आमच्या खासगी जिवितांत आपणावंक आनी आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत जेजू भाशेन मीठ जावंक आयज दर एकल्या पासत ही कृपा मागुया सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो आमी अप्रिमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळ्यान आयकून घे ही आवची सुरू जाली पेस्ट पिडा निरंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशें येतांव हे पिडयेचेर अभ्यास कोत्तल्या विद्यानांक एक गुणाधीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागतांव आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन Page 41, C 30 खुशीन बोपून दिया तुका आमची काजा उबाता तुझ्या मोगाक आवडेता आमची काजा उबाता तुझ्या मोगाक आवडेता आशा तोशीन तुझ्या मोगाची आमचे भितूर आशा वाढली आमची कर्ज उबाता तुझ्या मोगाक आवडेता आमची कर्ज म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्के पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊं मोगा बापा तुका आमी भेटयतांव त्या देण्या वरवीं तुजी खोरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी सासनाच्या सुखाक आमी पावूं हे आमी मागतांव आमच्या सोम्या जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराता उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया होय अशे आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोरवताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कोळ तुवें रोचलाय ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेचीं केलीं ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमे तुका वाकणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा स्वर्गार एका थाळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संता भक्तांची सोबा देखून सगळ्या देवदूतां सांगातीं संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायतांव
povit, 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 dolbaratso sorbis portu, sorganis sonsar balatu javoi bovan, un sorgitu casoi zoi, sorbes parace navi et ataca zoi, un sorgitu casoi zoi. Bapa, korot tum povit, tum soglia povitr ponaci zor, तुझा पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात बावार्ताचो गूट परगोटूया तुझ्या कुसा आनी पुन जीवन पोना बोरवी तुवें आमकां सोडयले सोमया संसाराच्य सोडवो नारा आमची सोडवो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळयोंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत दवरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन आमच्या सोडूंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी सोगली म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तुजी संसारान जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तळणेन पडूंक दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणार जेजू ख्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलाय
तुमका शांती दवरता, मोजी शांती तुमका दिता। आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक। आमेन। सोमेची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं। तुमचे सोवे आसूं। एकामेकाक मायेमोगान शांती दियात। देवाचे शिलिये संसाराचे पाप काटले आमची काकृत कर। देवाचे शिलिये संसाराचे पाप काटले आमची काकृत कर। देवाचे शिलिये संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी। ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती, शेळ्याच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी। सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली। म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सतमानता। सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां। ह्या वेळार तुजे भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां। म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा। तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका। आमेन। पेज 61 D26। प्रार्थुया। प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतलां। हे संस्कारलेले जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचे म्हूण ताणें फरमायलां। ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागतां। क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। आमेन। येंबीस आमकां फादर जूड करास्कोन भेटयलेले आसा, प्रवचन केलेले आसा, तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा। आमकां येंबीस तुमचे फुडें हाडच्याक खूब जाणां मदत करतात, तितल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा। आनी तुमकां, कित्याक तुमी ह्या मिसान वांटो घेतात, तर आमचो ह्या वर्साचो नोयनाचो विशय आनी फेस्ताचो जावन आसा बाग्योन फ्रांसिस्काची देख घेवन आमी जेजूचे गवाय वा घेवन फ्रांसिस्काची देख घेवन आमी जेजूचे गवाय हो विशय आमी प्रत्येक नोयनाच्या दिसा अदीक आनी अदीक स्पश्टपणे तुमचे मदें तुमच्या फुडें आमी दवरतले। हांव नोयनाच्या दिसांनी 5 पवित्र भोजन आसतली, तुमी तें सगळे यूट्यूब चॅनलाचेर पळोवंक जाता ओ टीव्हीचेर। मागीर 6 पयले मीस, 7 दुसरें आनी 8 तिसरें। हे तिसरें 8 मीस इंग्लीश भाशेन, बाकीचीं 2 मिसां आमचे भाशेन। प्रत्येक डीन आमच्या गोंयांत 19 डीन्स आसात, एकलो म्हणणा हितूं दामानंद दिवं, पूण हांगसर 18 जाण आसात। तर प्रत्येक दिसा एक एक डीन
म्हणजे इतल्यो फिरगोजी ताचे खाला आसात आनी हे भशेन तुमी सगळे जाणां त्या डिनरीन जी येतात तो तुमकां हांगसर एक वांटो कसो मेळटलो आनी तुमी हांगसर रिप्रेजेंटेड जातल्यात तर हे भशेन ते मिसां आमी हाताळिल्लीं आसा कोणाक दिल्लीं आसा ती तुमी पोस्टराचेर सगळें पयलां आसतले पूण तुमकां आतां मातशें सांगता मागीर उमांक वेळ आसतलो 10:30 आमी आतां दवरलेले आसा पूण नयनाच्या दिसांनी आमच्यान बेगीन स्टार्ट करूंक जाता तुमी येतात त्या प्रमाणे मागीर सांगे आमी लँग्वेज मिसां म्हणजे दुसऱ्या दुसऱ्या भासांनी मिसां आमची जातली ते भाशेन दवरलेल्या पूण सगळें लायव ट्रान्समिशन कोण हांगसर भाग घेवंक येवचो ना कित्याक ह्या कोविडाक लागून तर तुमकां सगळे जाणांक देव बरें करूं म्हणटा आनी अदीक भक्ती भावांनी तुमी ह्या नयनाच्या दिसांनी वांटो घेवंक तुमकां हांव येवकार दिता देव बरें करूं भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेराक मागणें भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळ्यांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता दर एकल्यान आपणाक जायतें मागचें आमचे अत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकांटांव आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडुपकार पेज 92 F 15